No, sir. सांगपाचे म्हणजे माझे नाव बलवी मालवणकर वळखतालो आणि हा चेअरमॅन हा म्हणजे छापोरा सोसायटीचो बोट कोणार सांगपाचे म्हणजे की नाही जेव्हा ही बोट आमकां बुडल्या म्हणून सांगली कळली खबर तेव्हा हांवें कोशिश केली हांकां सांगपाक आणि मिडियाच्या थ्रू पेपराच्या थ्रू गव्हर्मेंटाक जागयलो आमच्या MLA जागयले सगळ्यांक जागयले पूण तेजेर कोणेच एक्शन घेतली ना. आयज जेन्ना धरण सोडलें आणि तें धरण सोडून आयज जेन्ना ती बोट थंयतली व्हांवून गेली आणि ती खंय पडल्या कुडके किने जालां काय ना आयज ती जाळां बिळां लोकांचे हवे हे हाजी बिरी सगळे पळय मोडून हांगा ती गेल्या. आतां आमकां खतरो आहा की बाबा कोण बोटमॅन रातचे कोण हारीक वयता बुडटा तेन्ना जावं ती फुट्टा तर जावं एक व्हडली फळी तेजे हजार वचत तेंचे तर बसात जाल्यार तेंचे पयली नुकसानी ते वाचतले काय मरतले कोण सांगूंक शकना ते रात्रीच्या वेळार ते काम करता. आतां हेजेर आमी आतां ही सोदता शोध घेता चालू आहा आतां खंय बोट आहा आनी कितें काय ही नस्ताचेर वचून पडली काय कितें जालें तेंय कळना. जर तर ती सँडबाराक थंयसर जर वचून शिरकाल्ली जाल्यार आतां हेच्या फुडें आमकां त्यो एकूय बोट भायर वचून गावची ना जो मेरेन हे बोटीचो शोध लागना तो मेरेन हितून पुवे परते पर म्हणटा तो गव्हर्मेंट जबाबदार त्याक सांगलेल्या लोकांनी तेंकां जाल्यार बोट काडूंक गावताली जाय थंय आनी त्या ओनर्सांनी तेणें आपलें एक्शन घेवन कित्याक तेका इन्शुरंसाक लागून आनी हेजेर कायदेशीर गव्हर्मेंटान कायदो घेवंक जाय ती बोटीचो शोध लावंक जावो. आतां लोक पळय कितके जाळां गेले कितके हरी म्हणलो तेंच्यो त्या भुरग्या पळय आतां त्या भुरग्या तो भुरग्या तो गरम वयता न्हय तूं तूं वयता. म्हाजें नांव अमृत तुकाराम मंगळवाडेकर हांव शिवोली नागरीक समितीचो अध्यक्ष. शिवोलीन शापोरा नदी ही येता जी कांयसो किल्ल्या कडसून सुरू जाल्या आनी ती हरणा तळणा वयर गेल्या तिकडे म्हाराष्ट्रांत. हे नदीन फाटल्या दिसांनी एक बोट बंद पडलेली हांगा चोपडे सायडीन शापोरा नदीन आनी ती बंद पडून ती हांगूच आसली चोपडे फेरी चोपडे शिवोली चोपडे फेरी बोट धक्को पळय आहा त्या धक्क्याच्या सायडीन ती आसली खूब तेप आसली ती आनी ती तशीच उरलेली ती त्या टायमार खरी ती सरकारान किंवा जे एसोसिएशन आहा पळय बोटीचे कांयसूचे तेंच्यांनी ते बोटी बद्दल उपाय करूंक जाय आसलो आनी ते गोश्टी जाग्यार बसूंक जाय आसल्यो आनी सरकारानूय बाबा हे शिवोलचे पळय फिशरमॅन आसा शिवोलचे हांगा शिवोली जागो खूब फामाद आहा अख्ख्या गोंयान की फीश प्रॉडक्टाक लागून कालवां शिनोण्यो खुबे तिसऱ्यो आनी फिशींग काटाळ्यो ह्या सगळ्या बाबतीन शिवोलचें नांव अख्ख्या गोंयान वयर आहा आनी शिवोलकारांनी त्या चोपड्याच्या लोकांनी ते सांबाळून दवरलेले आसा. शिवोली शापोरा नदी बरी उरची स्वच्छ उरची आनी जाणट्यांनी जे परंपरागत आमकां ज्यो वांटो घालून दिल्या त्यो वांटोचो सांबाळ आमच्या हातीन जावन बरें नांव फुडें भुरग्यांकूय बरी देख गावची ह्या हितून शिवोलच्या लोकांनी आनी चोपड्याच्या लोकांनी ही नदी बरी सांबाळून दवरल्या. ही नदीन ती बोट फाल्यां कितेंय जावन तिचे पासून फाल्यां धोको जावचो न्हू म्हणून ही कुयदाद घेवंक जाय आसली बोट एसोसिएशना पळय खंयचो ती तेंच्यांनी आनी गव्हर्मेंटान गव्हर्मेंटान पयलीं चिंतूंक जाय कारण अख्ख्या गोंयचे जे लोक आहा पळय तेंचो सांबाळ करप तेंची उदरगत करप तेंकां बरे दीस हाडप हें गव्हर्मेंटाचें काम आसता. गव्हर्मेंटानूय तितून कांय लक्ष घातलें ना आनी आतां काल जे पळय तिहारी धरणाचें पाणी सोडलें सुबेज जालें म्हण पावस एक 10-12 दीस एक सारको कंटिन्युअस पावस लागलो तितून तिहारी धरणाचें पाणी वाडत गेलें आनी तेच्या सटन लेवली मेरेन पासून ते धरणाचें उदीक दवरूंक शकता तेच्या वयर मागीर ते धरण फुट्टलो आनी लोकांक त्रास जातले म्हणून ते. म्हाजें नांव आयुश गांवकर हांव हांगा हार लायता आमची हार आसा सगळ्यांची हांगा आनी ह्या आतां ओवराचें पाणी सोडलां वयले धरणाचें तेका आनी आतां आमचीं लांकडां बी येवन व्हडलें कूड आनी जाळ वांगडाच गेल्लेले आनी कुडां सगळे बँड जावन आनी जाळ पिनून म्हाका गावलेले आहा मोर आनी आमच्या हांगा एक बोट आसली ती कोणाची येयल्ली भावन ती एक आमचे कूड घेवन पयलीं गेल्ली मागीर परत आतां ती आमी जाळ लायल्या तेजी अपघातीक गेले आनी थंयसर तेन्ना ती बोट वचून थंय फुटोवन बी सगळीं आमची जाळां घेवन गेली ती वांगडाच सगळीं ते हें सांगितलें ना. म्हाजें नांव अनिरुध पंढरीनाथ गांवकार हांव कितलीशीं वर्सां हांगा चोपड्यांक हार धरता आमी 5-6 जाणां हार हारीचो धंदो करता तेचेर आमी पोट भरताले पण आतां कितें जालें कालच्या हेका जे ती बोट व्हांवान येयली ती हारी वयसून आमचे 2-3 माग घेवन गेली वयर मोडत वयर वताना रावली ती तेन्ना आमी तेंच्या मनशांक मातशें कळयल्लें तेन्ना ते येयल्ले थोडे पयले आनी तो कोण तेचो मॅनेजर काय कोण सुपरवायजर आसलो ते बोटीचो तो येयल्लो तेकाय आमी सांगलेले आमच्या पळय हे भाशेन खूट मोडल्या आनी वयर 2-4 खूट आहा पडलेले तेन्ना तेणी सांगलें ते पळयता तुमचें कितें तें आमी हें करता सेटलमेंट करता म्हणल्यार तेजे मेरेन तो आज मेरेन तो येयलोच ना हांगा चोपड्यां येयलोच ना
त्याच्या उपरांत जे तिराळीचे उदीक सोडले तिचेर ती बोट व्हाळ वयताना आमची जाळां आनी खूट घेवनूच गेली. त्याच्या उपरांत आमी आतां जवळ जवळ 10-12 दीस जाले बेकार आहा घरा कडेन. आमी आतां कितें करपाचें, आमच्या भुरग्यांक कितें घालपाचें, तेचेर आमकां गव्हर्मेंटान कितें तरी हॅल्प करपाचो. इवन ते बोटीकारा कडसून हें करून आमचे जे कितें जाळां खुटे गेल्यात ते आमकां हॅल्प करपाचो. इतलेंच आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागता आनी ज्या जे बोट ओनर आहा तेणी गव्हर्मेंटान ताका प्रेस करून आमकां कितें ना कितें तरी हॅल्प करपाक